Psalm chapter 31 verse 24. सरेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी तीर रावा. Luke chapter 24 verse 35 to 48. तवळ वाटेर आपणा घडलेल्या संगती विशयान आनी उंडो मोडटना आपणें तांची वळख कशी धरली ह्या विशयान तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदेगात येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. ते सगळेच घाबरले आनी आपूण एक मेल्लें देखता काय म्हूण चिंतून ते आकांतले. पूण तो तांकां सांगी लागलो, तुमी कित्याक घाबरतात? तुमच्या मतीन तुमी दुबावतात कित्याक? पळया म्हजे हात आनी पांय, हांव सुतो, म्हाका हात लावन पळया. म्हाका आसात तशें मेल्ल्यांक मांस हाडां आसनात. अशें म्हणून ताणें आपले हात आनी पांय दाखयले. ते इतले संतोश आनी विस्मीत पावले की सांगाता सतमानोकू ते आनीकय दुबावतले. देखून जेजून तांचे लागीं म्हळें, हांगा तुमचे लागीं कांय पुणी खावंक आसा? तांणी ताका इंगळ्यार बसल्यो मासल्योसो एक कुडको दिलो. ताणें तो घेवन तांचे मुखार केलो. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, ह्यो त्यो संगती तुमचे सांगाता आसलेल्या वेळार हांवें तुमकां सांगिल्ल्यो. मोयजेच्या नियमशास्त्रांत, प्रवादाच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हज्या विशयान कितें बरोवन आसा तें सर घडोवन येवंक जाय. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांच्या मोतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें, अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलप आसो आनी पातकाच्या भोगसणेचो संदेश जेरुजलेमातावन सुरू करून सर परसांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतीक साक्ष. 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 54. आतां एक गूट हांव तुमकां सांगता, आमी सक्कड मोडची ना, पूण आमी सक्कड रुपांतर जातल्या. एका खिणा भितर, दोळे धांपून उक्ते करचे भितर, निमाणे तुत्तुरेच्या आवाजाक हे घडतले. तुत्तुरी वाजतली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उठतली आनी आमी सुमेस्त रुपांतर जातल्या. ह्या विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण न्हेसची गरज आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण न्हेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची सांगणी घडोवन येतली, जैतान मरणान गिळ्ळ सोडलें. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.